जेजू क्रिस्त देई मोगाच्या भाव भयणीनो, आज वर्सोचो निमाणो आयतार येवनशे आयतारात हांव अद्वेंत आराम जाता. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयारी करता. आज पवित्र सभेक वर्ते दाबाजीक परब आचरण करता. आमच्या सुमिये जेजू क्रिस्ताची सक्ता सर्वाच्या राजाची ताची दाबाजीक परब जेजू राई ताची परब आमी आचरण करता. तर आज हे मिसाचें बलिदान हांव भेटोवन दिता. पिडेंत आसल्या, हांतुरणार आसल्या, विशेश जावन मिसाक वचोंक जायनातल्या सर लोकां खातीर, कोविडा निमती थोड्या गांवांनी मिसा नात आनी थोड्यांक मिसाक वचोंक जायना. तर आज विशेष मापान क्रिस्त राई तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे आपडून दी. तो तुमचो मोग करता, तो तुमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरता. हे युकारिस्ताद्वारे तो तुमचे भितर प्रवेश जावन तुमकां धैर्य दिता, बुजवण दिता, मात्र न्ही तुमकां पेकोवन दिता. तर हे मोगाच्या भाव भयणीनो, सांगाता मेळोन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमिये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त राई आमचो मोग करता. मोगाचो संकेत जावन ताणें युकारिस्त आमकां दिला. आमी युकारिस्तीक परजा जावन आसा. केदें व्हडलें एक बहुमान, केदें व्हडलें एक गिफ्ट ताणें आमकां दिलां. हांव सर्गीन तावून देवून आयलोलो उंडो, आनी हो उंडो जो खाता तो केदींच मोरोसो ना. मोगाचे भाव भयणीनो, केदें व्हरतें भाग आज आमकां जेजून दिलां. तोच युकारिस्त जाला आनी तोच जेजू आज आमचो राई जाला. तो राई आमच्या काळजांचो आनी तो राई जाला कसो? ह्या संवसाराच्या राया बरी न्ही, बगार त्या कश्टां, त्या ताच्या मरणाद्वारे ताणें आमकां पातकांतली सुटोवन, ताणें युकारिस्तीक भेटोवन आनी त्या दोंगरार तो युकारिस्त जाता आनी तो जिवान जावन बापा संगी आसा. राजवटकी पदवी आनी महिमा ताची जावन आसा. तर मग अशें भाव भयणीनो, आमी कितली बागी आज असलें एक फेस्त आमी आचरण करचें. हो राई आमचो मोग करता, आमकां बक्षिता, आमकां आशिर्वादान भरता. सबार फावटी आमी ताजी परजा जावन, ताजी भाव भयणी जावन बऱ्यान जियोंक ना. आमच्या करण्यांनी, नाट्यांनी, उतरांनी आमी सुकोवन पडल्या. आमची अस्कत काय सबार फावटी आमकां देवाच्या मोगा मदें अडखळ हाडल्या. तर आज आमी क्रिस्ताच्या त्या कृपेन पश्चातापावया आनी वर्तें दाबाजीक परब आचरण करच्या ह्या वखता आमची अस्कत काय वळखून घेवया आनी फावो ते बरी हे युकारिस्ती बलिदान भेटोवच्याक आमकांच आमी आयती करया. आमी पातकी आनी अस्कत म्हणल्यार वळखून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सैर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हुसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदां संवकार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थोवन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. सर पदवेदारांनी ससण्याच्या देवा आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सकटा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साखरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखणूंक फावो म्हूण आमी प्रार्थिताव. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुझे सगळे पवित्रत्वेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा ताची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. कुपाच्या आनी अंतराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यांतावन हांव तांकां निवारतलो. हांवच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो
आनी हांवूच तांकां विशव दितलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव. संडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, घायल्यांची गाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आशिल्ल्यांचेर दोळो दवरतलो. हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरून पोसतलो. आनी तूं म्हज्या हिंडा तुजे विशीं सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांव म्हज्या बकऱ्या आनी बकऱ्या मदें, मेंढऱ्या आनी बोकट्या मदें नीत करतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे उडुपकार. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं मुजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. सांत पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, पूण आतां जाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. म्हूण मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्याचें पुनर्जिवनपणी येता. जशें आदाम थंय समेस्त मरतात, तशें क्रिस्त थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हरेकल्यांक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सक्टांनी जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्तच्या येण्या वेळार क्रिस्तच्या एकवटांत आशिल्ल्या समेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जेदवान सर राजवडकी, अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरीक पांयतळा घालीसर क्रिस्तान राजवडकी चलोवची गरज. आनी निमाणें पाडाव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक स वस्तू देवान ताच्या पांयतळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. शेकी स वस्तू क्रिस्ताक खाल केल्या उपरांत पुतूस स वस्तू आपणा अधीन केल्ल्या देवाक खाल जातलो. अशें देवच सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उडुपकार. जय जय जय
सर्वीस पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आपल्या आशिसा लागीं म्हणा लागलो, मनुष्य पोतो सगळ्या देवदूतां सांगाता आपल्या महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सुमेस्त परजा ताचे समोर जमा जातल्यो आनी गोवळी बोकड्यांक बोकऱ्या तावन वेगळीं करता तशें सुमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळीं करतलो. बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्यान आसलेल्यांक राई म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो. संवसाराच्या अरंभतावन तुमकां म्हणून तयार करून दवरलां, हें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोवंक दिलें, हांव पोरको आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळ ते बागेवन ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सुम्या, आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें, केदाळा तुका तानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोवंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका पोरको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राई तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतूच हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हजे दोळे मोकले शिराप पडलेल्यानो. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोवंक दिलें ना, हांव पोरको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना, पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळ तेय ताच्या लागीं विचारतले, केदाळा सुम्या, आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो देखुल्लो, पोरको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आनी आमी तुजे कुमकेक येवंक नाव? आनी राई तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतूच हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. आनी हे वेतले ससनाच्या केस्तीक, पूण बागेवन तूं वेतले ससनाच्या जिविताक. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता थंय क्रिस्त राया थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. आयचो आयतार आमच्या साद्या काळाचो 34वो आयतार, वर्साचो निमणो आयतार. आनी आज आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची सक्ता सर्वांच्या रायाची दबाजीक परब आमी आचरण करता. पळया, सगळो आमचो सादो काळ आज ह्या परबेंत अखेर जाता.
आनी ह्यो आयतार आतां न्हू अद्वेंताक म्हणजे क्रिस्ताच्या जननाक आमी तयाराय करता. पूण आज आमकां एक कोरो संदेश आयच्या वाचपांनी दिव दिते आसा. आमच्या तावन ओ राय कितें आशेता, कितें आशेता. जावं आमी देवा तावन बरी भलायकी आशेता, कोविडा तावन राखमण आशेता, बरें काम आशेता, बरें जिवीत आशेता, जावं पुरो आमचे बरें यशस्वी आशेता, देवा तावन सबार आशेता आनी देव दिता. तर देव आमचे तावन कितें आशेता केदाळा म्हणी आमी चिंतलांगी. सबार जण सांगो पुरो आमकां सर्गाक वचोंक आशा आसा, कोणाक कोणाक वचोंक आशा ना. आमकां सगळ्यांक देवा समोर जियोंक आशा आसा. तर म्हजो भाव भयणीनो, आज आमी क्रिस्त राया विशयान नियाळटा आनी क्रिस्त राय आमचे तावन कितें आशेता. जावं पुरो आमी देवा तावन सबार आशेता, देव आमकां दिता. देवान आमकां उस्वास दिला, कोड दिला, इतली वर्सां दिल्या आनी त्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिसय. अशीं वचपां कितें आमकां ध्यान करूंक आपोवणें दिता गे म्हूण आमी पळोवया. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा एजेकिएल प्रवादीच्या पयल्या वाचपांत, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. हांवूच, देव सांगता, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून येतलो. म्हळ्यार कितें, जेजूक तो ह्या संवसाराक धाडटलो. आनी आज देव आमची जतन घेता. जशे गोवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. फुडें म्हजो भाव भयण, आज आमी कंगाल जाय म्हणना, देव आमची जतनाय घेता. कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो. खरगात हांव तो निवारतलो, कठीण जाग्यात हांव तो आमकां निवारतलो. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो. पळय हें प्रवादपण कोणा द्वारे सरयतलो, क्रिस्त. त्या खातीर आमी गायता, सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. आनी आज तेंच आमी गायलें अंतरगीत श्लोक. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांव तांकां विशेव दितलो. आय विल गिव देम द रेस्ट. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. तर आज आमकां विशेव क्रिस्तातय. विशेव म्हळ्यार केवल आमी मरोन समाधेक वेचन ते विशेव न्ही. ह्या जिवितांत आमी जियेतना आमचे देसो आनंद तो विशेव. आनी हांव कितें करतलो, सांडलेल्याक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, गायेल्ल्यांचे घाई बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. हांव तांकां न्याय नितीक अनुसरून पोसतलो. पळय म्हजो भाव भयणीनो, देव आमच्या पक्षाक आसतलो. आमी देवा सांगाता जियेतना, देवाक आमी विधेय जातना, आनी ते काळीज तो आमकां दितलो म्हूण एजेकिएल प्रवादी आमकां प्रवादान करन सांगता. तो आमच्या गायी बांदता. ही हिल्स द ब्रोकन हार्टेड, ही बाइंड्स अप देयर वुंड्स. पिडेस्तांक तो घट करता आनी कदीक व्हडली बुजवण आज आमकां मेळटा. त्या खातीर आमी सर्वेस्परांतय आमचो भावार्थ दवरूंक जाय. आनी तूं म्हज्या हिंडा, तुजे विशीं सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव बोकऱ्या आनी बोकड्या मदें, मेंढऱ्या आनी बोकड्या मदें नीत करतलो. आनी तीच नीत आयच्या वांजेलांत आमी वाचली. माथेवाचो वांजेल 25वो आवाजवर. आनी हेचें किर्तन आमी सडावत बायबलांत हांव गायता, तें 23 किर्तन. आनी थोड्या बायबलांनी ते 22 नंबर आसा. 23 किर्तन अशें सांगता, सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, लॉर्ड इज माय शेपर्ड, देर इज नथींग आय शॅल वॉन्ट. म्हाका कांयच उणें ना. देव आमच्या सांगात आसतना, देव आमच्या पक्षाक आसतना आमकां विरोध रावतलो कोण? त्या खातीर आज क्रिस्त राय आमच्या सांगात, आमी त्या रायाची परजा जावन आसा, न्हय संवसारीक खंयच्याय रायाची परजा. हे राय आमचे तावन टॅक्स घेतात, हे राय आमचे तावन लुटतात, हे राय आमचे तावन घेतात. पूण हो राय ताचे आसलें सर्वच तो आमकां दितात. हे राय हांगाचे संवसाराचे राय, रावळेरांनी जल्मल्ले राय, पयशान खेळचे राय, तो राय दुबळो जावन जल्मल्लो राय, गोरवांच्या गोट्यान जल्मल्लो राय.
हे राई मोरतना तांकां कसले सरबाराई करन तांकां जावं आदी तुमी पळयल्या पिरामीड करून दवरतले पूण हो राय तसो न्हय तो आपणाच्या जिवितांत क्रुसाचें मरण तो मेलो कोणाच्या की गोट्यान तो जल्मलो कोणाच्या की समाधींत ताका समाधी केलो ताका तकली तेंकूंक सुमेत जागो ना म्हूण ताणें सांगलें खरें जालें प्रवादान केल्लें खरें जालें तर तो आमची नीत करतलो आनी तो आमकां चलयतलो सांपावलू आमकां दुसऱ्या वाचपांत आयच्या सांगता पूण आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यान तो जिवांत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतले उठयतलो म्हणून तो जामिनी जाला पळया आमी आमचो राई ह्या संवसाराचो राय मात्र न्ही तो सर्गा संवसाराचो धनी इज द मास्टर ऑफ हेवन अँड अर्थ त्या खातीर सांत पाऊल सांगता तो जेजू मेल्ल्यांतलो उठला आनी मरण पावल्ल्या आमी मेल्ल्यांतली उठतली कित्याक एक मनशां तावन मरण आयलें तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणी येता जशें आदाव थंय सोमेस मोरतात आदाव ताच्या सायबा प्रमाणे आमी मोरता पूण हर एकले क्रिस्त थंय जिवांत उठतले पूण हर एकल्याक ताचे सर्ते प्रकार सगळ्यांचे जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक उपरांत येतलो अंत जदवा सर राजवडकी अधिकाऱ्यांनी पदवी तो नाश करतलो आनी कितें करतलो देवा बापाक आपलें राज्य ओपून दितलो पळया देवा बापाक आपलें राज्य तो ओपून दितलो कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां ताळा घालीसर क्रिस्तान राजवडकी चलोवची गरज आनी निमाणें पाडाव जातलो तो वैरी मरणस कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयां ताळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तका शिकी सर वस्तू क्रिस्ताक काल केल्या उपरांत पोतूस सर वस्तू आपणादीन केल्ल्या देवा काल जातलो अशें देवूस सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो कशें तें देवान येवजणी केल्ली चरित्रेंत आमी पळयता ह्या पृथ्वीर आसतना त्या पृथ्वी रचनेच्याक तो आमकां फाटीं व्हरतलो आनी तें वैकुंठ आमी पळयतले हांव आनी ताचे सवे आमी जियेतले हांव आनी तोळू जातलें हें फैसल कशें जातलें गे म्हणून आयच्या ह्या वांचलांत बरोवन आसा हें फैसल कशें जातलें मग अशें भाव भयणीनो हांगा दोन विशय आसात एक जेजू पळया मनशापूत आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सुमेस्त मनशाक तो दोन वांटे करतलो आमी पळया हांगा कितें सांगता की म्हळ्यार जेजू हाजें फैसल कशें जातलें आनी हाच्या विशयान आमी उगडापण ग्रंथांनी वाचता आनी क्रिस्तस थंय आमकां देवाळ जातलो क्रिस्तस उजवाड जातलो आनी हें फैसल कशें आसतलें आनी ह्या फैसलांत आमी खंय रावून आसतले हांव तें आज आमी नियाळूंक जाय मनशापोतो सगळ्या देवदूतां सांगता आपल्या महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सुबेस्त परजां ताचे समोर जमा जातल्यो आनी गोवळी बोकड्यांक बोकड्या तावन वेगळीं करता तशें सुमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळीं करतलो पळया बोकड्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो हेंच वाचलें एजेकिएल प्रवादींत आनी तूं म्हज्या हिंडा तुजे विशीं सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा बोकड्या आनी बोकड्या मदें मेंढऱ्या आनी बोकड्या मदें नीत करतलो आज तो आमच्या मदें नीत करते आसा आनी कसली नीत आनी तो सांगतलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यान पळय आज आमी बापाचो आशिर्वाद घेवन जियेता गी आशिर्वाद होगडावन जियेता तें आमी ध्यान करूंक आसा संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोवंक दिलें हांव पोरको आसलो तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवन दिलें हांव पिडेस्त आसलो तुमी म्हजी जतन घेतली हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात मगोचे भाव भयणीनो हें सक्कड आमी करतना ताणें विचारलें सवाल पळय केदाळ आसूं आमी हें सक्कड पळयलें तूं भुकेल्लो तूं तानेल्लो आनी तूं पोरको आसलो तुका न्हेसोवंक दिल्लें या तूं उक्तो आसलो तूं पिडेस्त आसलो हें कशें केदाळा पळयलें तो राय तांकां जाप दितलो
तांकां न्ही म्हाका आनी तुमकां हांवें जाप दितलो. सदस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. मग भाव भयणीनो, आमी केवळ आत्मीक जिवीत जियेल्यार मात्र पावना. आमचें हें जिवीत आमच्या संवसारीक कार्य रुपी आमी दाखोवंक आसा. त्या खातीर जॅकोब सांगता, भावार्थ कार्य विणें सेवे विणें भावार्थ व्यर्थ. म्हाका भावार्थ आसा तर म्हज्या कार्य रुपी हांव दाखयना तें म्हजो भावार्थ प्रयोजनाक ना. हांव कार्य मात्र करता, भावार्थान जियेना तेंय प्रयोजनाक ना. दोनूय गरजेचें आमकां, भावार्थ आनी आमी करची बोरीं कामां. त्या खातीर आमकां पिरगस कुटुंब आमची दियेसीस जावं पुरो आमी बोरीं कामां करी जाय. कैतान प्रेरण जोडून सुवार्थेतान प्रेरण जोडून जेजूतान प्रेरण जोडी जाय. भुकेल्ल्यांक आमी खावंक दिवचें, तानेल्ल्यांक पियोवंक दिवचें, उक्ते आसल्यांक न्हेसण दिवचें, पिडेस्तांची जतन घेवची. सबरपोटी जावं पुरो आमचे वयर बदलाम येते आसा. सडावती आवाजाक आनी रिलिजियसा वयर संस्थे आसात, संस्थ्यान पयशे करतात म्हणून. पूण तो उद्देश न्ही. तो उद्देश आसा जाल्यार आमी तो उद्देश बदली जाय. कित्याक आमची सेवा कितें जाय जाय हर एकल्याची, हर एक कातोलिकाची, बावतिज्म घेतलेल्याची, केवळ ह्या रिलिजियसाची मात्र न्ही. आमची सेवा आज ह्या उतरा प्रमाणे प्रेरण जाल्ली सेवा जाय जाय. त्या खातीर आमी सांगचें आसा, 3 नमूनेची सेवा आसा. एक मोरजेची सेवा, आनी एक कोरजेची सेवा, आनी एक गरजेची सेवा. आमी हांगा मोरजी दाखोवंक नाव, कोरोज काडूंक नाव, बागार क्रिस्तान केल्ल्या बरी गरजेची सेवा करूंक आमी आसाव. गरजेची सेवा करचे व्यक्ती कितें करतात, ते असलीं कार्य करतात. असलीं कार्य करूंक कोणीय ताका प्रेरण ना. दॅट इज इन्नर वॉयस. भितर तावन एक ताळो, तो ताळो खंय थावन मेळटा, देवाच्या उतरा थावन मेळटा. जर तर आमी देवाचो उतर आयकना, जर तर आज तुमी म्हजो ताळो आयकनात, आज कितलीशीं जाणां देवाचो ताळो आयकनात, संवसारान बुडोवन आसात, संवसारा फाटल्यान धांवन आसात, संवसाराचो ताळो आयकते आसात. तांकां देवाचें उतर कितें जालां, नालिसायेचें जालां. देवाच्या उतराचें प्रेरण नाका तांकां. देवाचें उतर थोड्यांनी सांगचें आसा तें मॉडर्न न्ही. एकल्यान म्हाका सांगलें आसा तें पोरनें, तर ताजी तकली सस्क जाल्यार पोरनी जाल्या. तर मग अशें भाव भयणीनो, आज कितें जेजू सांगता त्या खातीर तुमी पळया, पवित्र सभेंत विविध मिनिस्ट्रीज आसात. प्रिजन मिनिस्ट्री आसा, हॉस्पिटल मिनिस्ट्री आसा, अनाथ आश्रयांची आसा, प्रायवेट आश्रयांची आसा, जावं पुरो सोशियल वर्क आसा. कितलेशा कुटुंबाक आमच्या सामाजीक सेवेद्वारे आमी प्रेरण जाता. हांवेंच पळयल्या कितलेशा ल्हान भुरग्यांक, कितलेशा घरांतलेल्यांक असली येवजण्यो आमी फिरगस कुटुंबांत, गवळी मंडळी असले सांगाता मेळोवन आमी करता. थंय आमी सुमेची सेवा करता. आज आमी विचारी जाय, आमी कितेंच जोमो करून दवरूंक ह्या आमी ह्या संवसारान नाव. आमी दुबळ्या धाकट्यांक आदार जाय जाय. आमी कित्याक जर तर दुबळ्या धाकट्यांक आमी विसरता, आमी निसरता, आमी पडटा, सर्गा राजात आमी पयस वेता. त्या खातीर पळया, दुसऱ्या नमूनेचो लोक तो सांगता, वसा म्हजे दोळे मुखले शिरा पडलेले न्हू. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उछान हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव तानेल्लो, तुमी म्हाका पियोवंक दिलें ना. पोरको आसुल्लो, तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेंत आसुल्लो, बंदेंत आसुल्लो, पळोवंक येवंक ना अंत. ते विचारतले केदाळ सोम्या. आनी तो वेळ राय सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना, तें म्हाकाच तुमी केलें ना. त्या खातीर आमी जात कत मत पळयना, धर्म पळयना. हर एक व्यक्तीक पळय, आज कितें मतांतलेपण भितर रिगलां. नाका जाल्यार हें सक्कड भयोत्पादन भितर रिगलां. आमी शिंचे आसा, पूण आमचें चिंतप क्रिस्ता सारकें जाय जाय, क्रिस्त राया सारकें जाय जाय. म्हाका एक घडीत उडासाक येता. हे घडीत एक राई आसुल्लो खंय. तो राई ताची परजा, आनी एक दीस कितें जालें, रायाक पल्लाकीर चॅरियटार व्हरतात आमी पळयता. पल्लाकी म्हळ्यार लोकांनी उखलून व्हरचें. आनी आदीं तें भारी आसलें, ताका रायाक ताजेर बसोवन व्हरचें. अशें राय पल्लाकीर ताका व्हरता आसतना खंय तावन एक आयिल्लो फातोरू त्या रायाच्या पल्लकीक चॅरियटाक पडलो. आनी तो वळो सकड्यांनी थंय आसलेल्यांक शॉक जालो. कितें म्हळ्यार राई, तुमी पळयतात व्हडले व्यक्ती येताना कितली तांकां सेक्युरिटी पुरो आसता. आनी हाज्या एका पल्लकीक ह्याच्या चॅरियटाक कोणें फातोर मारलो म्हणून सोदून काडूंक
ताका नमेरलो आनी राय आसतना पावलो आनी थंय एका दुबळ्या मनशाक तकलेक एक तुवालो बांदला, आंगाक वस्तुरी घालून एक लुंगी बांदल्या, पांयाक वणोनांत ताका हाडून रावयलो आनी तवळ रायान ताच्या लागीं विचारलें. थंय आसले एक सांगूंक लागले, अळे राया तो शिरकोन पडला. तो ओप्पला, ताणेंच केल्लें म्हणून ओप्पला. त्या खातीर ताका शिक्षा दी जाय. कसली शिक्षा दी जाय? कसली शिक्षा दी जाय? ते म्हणूंक लागले ताका अस्थीच्या पांयाक बांदून वणुरी जाय, या गोड्याच्या पांयाक बांदून ताका दवडय जाय, तशें मरो जाय ताणें. अशें तशें न्हय, चित्रहिंसा दिवन ताका लगड काडी जाय. आनी सक्कड बदलम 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 घालीत जालें. हो कितें करतलो दुबळो? आनी हो दुबळो त्या अधिकार आसलेल्यांच्या मुखार तकली बागोवन रावलो. निमाणें रायान एक ताका सवाल विचारले, पळया तुमी सक्कडांनी सांगचें सांगोन जालें, लोकांची ओपिनियन अभिप्राय तशीच, पूण देव आमची काळजां पळयता. रायान विचारलें, कित्याक तुवें फातर मारलो ही? आनी तो म्हणूंक लागलो, राया सुमार एक हप्त्यात आमकां कांय खावंक ना, आमी दुबळी गायन शियेता आनी कोणीय आमकां कांय दिनात, कश्टांत आसा हांव. म्हज्या बैले भुरग्यांक त्या भुरग्यांक कशें सांबाळचें गे म्हणून पळयते आसा. म्हजे वरवीं त्राण ना, काम करून कितलें केल्यार पावना, आतां बुकेन मरचें पडोवंक म्हाका जायना. त्या खातीर हांव रस्ते देगेर आसलो, एका फळाच्या रुखाक फातर मारतलो. शार फळां म्हणी तातूंत आंबे रूख आसलो, फळां म्हणी पडटी जाल्यार पडोवन घरा व्हरून म्हज्या भुरग्यांची बायलेची भूक थांबयतलो म्हणून हांवें ताका फातर मारलो. हांवें तुका फातर मारूंक ना, म्हाका बक्षी. आनी तो वेळ आसले मंत्री ताच्या आस्थानाचे सक्कड म्हणूंक लागले, ताका आमी कन्सेशन दिवंकूच ना. राया वयर ताणें रायाच्या चारयेटा वयर ताणें फातर मारला, ताका लगड काडी जाय. पळया हांगा खंयच्या वर्गाचो लोक दोळे मुकले, वसा शिराप पडलेलो, देवसाराकाची ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत तसले आलोचना आसची, तजवीज करूंक जायनातली, काळजां दारूण केल्ली, मनां आपणाची घट केल्ली. माया मोगू मोवाळाय दया, मर्सीलेस पीपल दे आर, तांचे थंय दया नातली. तवळो रायान कितें म्हळें, राय चिंती लागलो, कितें करचें गे म्हूण चिंती लागलो. आनी ताणें ताच्या काजानदाराक आपयलें. काजानदाराक आपोवन तो म्हणूंक लागलो, आळे धर त्या म्हज्या तिजोरीक वच आनी वचून थंय आसली एक चील, एक पोतें तूं भांगर हाडणें आनी थंय तावन ताच्या घरा जाय तितली वरवीं ताच्या घरा धाड. आनी तक्षणा ताका हाडून दिल्ल्या वेळार मंत्री सक्कड म्हणूंक लागले, राया तशें केलें जाल्यार तुजें रेस्पेक्ट उणें जाता, तुजो गौरव उणें जाता, आनी अशें केल्यार लोकांक एक रॉंग संदेश येता. रॉंग संदेश येता म्हणून रायट मनशाक लगड काडचें न्हय. तवळो राय म्हणूंक लागलो, आळे हांव तोंड येवचो एक राय, काळीज आसलो एक राय, तर तो रूख तितल्या पात्रांचे मार खावन ताका फोळ दिता जाल्यार, तो रूख तितले मार खावन ताका दूख सोसून फोळ दिता जाल्यार एक काळीज आसलो मनीस, लोकांची जतन घेवचो मनीस, म्हज्याच एका आस्थानांत एक व्यक्ती असो आसा म्हणटना आनी हांवें कितले मोवाळ्यान ताका दिवंक नजो. होय मगाच्या भाव भयणीनो, आज तसो राय जावन आसा आमचो क्रिस्त राय जेजू. तुम्ही कितलेंय ताका मारा, कितलेंय ताका तुमी सांगा, कितेंय सांगा, नालिसाय करा, तो आमचो मोग करता, तो आमकां दिता, आशिर्वाद करता. ते आशिर्वाद आमी होगडायल्यार आज वांजेलांत आयकल्लेल्या त्या व्यक्ती बरी आमी जातले. हांव तर आज आमचो क्रिस्त राय आमी जावं पुरो आडवाटेन आसां, पाडवाटेन आसां, वायटांत आसां, ओडण्यांनी पडून गेले हांव, तर आज फाटी येवया, पश्चाताप काळजान फाटी येवया. आमी कितले गाळी सवे दिल्यार तो देव आमचो मोग करता, आमकां चलयता आनी आमकां तो ताच्या मोगान वेंगून धरता. त्या रायाक आमी नेगार करचे नाका. आमचे सलवासांव आनी त्या सलवासांवाच्या वाटेन आमकां चलोवंक हो क्रिस्त राय आमकां प्रेरणा. आनी क्रिस्त रायाचें उतर आमी घेवया, आमी समकोवया. मग भाव भयणीनो, तो क्रिस्त राय आमकां जैत दिवं दी, आमच्या कुटुंबाक जैत दिवं दी, आमच्या भावार्थांक जैत दिवं दी म्हणून हांव मागतां. मात्र न्हय, आमकां हर एकल्यांक भलायकेन बरोवन दी म्हणून हांव मागतां. सर्वेस्वर बापा, गणित काकुळदारा,
तुका हर गांव होगळापणी वाकाणी दिता. आज क्रिस्तरायाचें फेस्त सगळ्या संवसारा बरोबर आमी आचरण करता. आज ऐकली सुवार्थ आमकां परिवर्तन हाडून दी. आमची काळजां मनां तुजे थंय उबारूच्या बरी, तुज्या वाटेन चलच्या बरी करून दीत. आमच्याच संवसारांत आमी बुडोवन गेल्या, आमच्याच स्वार्थांत ह्या जिविताचो अर्थ आमी वगडावन घेतला. आज आमकां तूं नवी करूंक शकताय. कठीण मनां दारूण काळजां बदलूंक शकताय. हे क्रिस्त राया, म्हजे देशाचे वडविकाय वडपण पुरो काडून उडय. म्हाका ल्हानविकाय आनी कशें काळजांत आत्म्यान आमी दुर्बळी जावंक आमकां शिकय. म्हजे देशाचें उणेपण पातकां बोगशी, वायट वडण्या सोयेतो सुटका दी. सगळ्या संवसारांत जेजूची पिडेंत आसात. ह्या पिडेस्ता खातीर मिसाचें बलिदान हांव भेटोवन मागच्या ह्या वखदां हर एका पिडेस्तांचेर आशिर्वाद देवन येवं दी. तांच्या दुखां तूं पोसू. तुजी दायाळाय कणवळ्याचें मोवाळ्याचें काळीज ती जाणां जावन तुजे लागीं मागतना आशिर्वाद जोडून दिता. तुज्या याजकाक सांगलां जें कितें बांदताय तें बांदता, सोडयता तें सोडयता. रुपया भांगर म्हजे थंय ना. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही सुवार्थ हांवें परगट केल्या. ही सुवार्थ आमकां आशिर्वाद हाडून दी. आमी साक्षी बरी जिवी जिवोवंक आमकां प्रेरण दिवं दी. जेजूच्या अमोलीक रगत तुमच्या रक्त काणाच्या शिरांच्या राडांचेर जेजू शेणावन दी आनी तुमकां जैत दिवं दी. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका घोशीत करून हांव मागतां. आमेन. आतां आमी आमच्या भावार्थाची उसारणी करुया. एकाच देवाक सत मानता, सर पदवेदार बाप तो, सर्ग आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत मानता, देवाचो एकलो स्पूत तो, सर काळा आदी बापा तावन जल्मला, देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपसल्लो कोरो देव, तो देवा तावन जल्मला, ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवण्या पासत सर्गार तावन तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरेच्या उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोन्स पिलाताकाल ताका कुरसार मारलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो, सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो, बापा आनी पुता दाव निपसला, बापा आनी पुता बराबर, ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापल्ल्या सभेक सत मानता. पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. भावार्थाची प्रार्थना. मोगाच्यानो देव स्तुतीच्या ह्या निमाण्या आयतारा जेजूक सार्वत्रीक राय म्हणून परगट करतना ताच्या रायाळपणाच्या मध्यस्थिकेन सर आमच्यो गरजो आनी विनवण्यो बापा समोर दवरया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा अख्खे पवित्र सभेक तिच्या वडिलांक तुझ्या पुताच्या रायाळपणाच्या परजळान भर, आनी तांणी तांचे मिसांव तुझ्या आनी लोकांच्या मोगान जारी करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे राष्ट्र चलोवन वरच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचेर आनी लोकांच्या प्रतिनिधींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हर एका निवासींची हक्कां राखून व्हरूंक तांणी वावरूंक तांकां कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या दियेसेचीन पवित्र सभा खरो भावार्थ्यांचो जमो बांदून हाडच्यान सर्वांनी खऱ्या मागण्याच्या आनी सॅक्रिफिसाच्या मनोभावान आनी एकवटान जियोंक दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
आमचे फिरगजेन आसच्या सर्व कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. देवाच्या उतरांचेर मागण्याचेर पातयेवन एकामेकाच्या मोगाच्या संबंधान जियोंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजीच्या भुरग्यांचेर आनी युवा जणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ती वाडोवन येता आसतना वायट सालींक बली जायनासता खऱ्या क्रिस्ती आनी मनशापणाच्या मौल्यांनी घट जावन जियोंक तांकां कुरपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या बलिदानाक जमल्ल्या सर्वांचेर तुजे विस्नार आशिर्वाद घाल आनी आमी हर एकल्यान क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान घट जावन आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन जियेशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आतां एक घडी बरो आमच्या खासगी त्या सावां खातीर आमी मागया. सर्गींच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या मुखार हाडिल्ली आमची मागणी दयेन आयकून घे आनी तुज्या पुताक आमच्या जिणयेचो आनी समुदायाचो राय करन जियोंक दया कर. तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरेफात. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहमेक आमच्या आनी आख्खे भुवी सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकाचें बक्षणें जोडून सगळ्या मनशाक तुज्या वेगेंत धाडूंक तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पोत सुमेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठाव म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर कळे आनी सर्व वतय आमी तुका दिन वासोंक फावो हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माकोन केलोय ससनाक याजाक आमचो आनी एकलोच रायसर स्नेसो शांतीची तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपदली सगळे रचनेक आपल्या अधिकाराखाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज्य तुजे महिमेक ताणें ओपोवन दिले राज्य सताचे आनी जिविताचे राजनितीचे मोगाचे आनी सवस्कायेचे देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपसता उदेंती तावन आसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काश परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती दिणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तची कोडू आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर तशीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभताव. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पथकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमीस मनशा पासत तें वारावतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो घोट पर गोठोया
बापा आमचे सोडणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो तुझ्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पित हांव जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बोरू आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भोव बगेवन हांवकार मरयेच्या तुज्या बगेवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुबेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं ताच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणो आमी विश्वास धरता बापा हे बुलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी फ्रांसीस आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवळे आनी मुनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे उशीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कोणवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा क्रिस्त आमच्या समे वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वननी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सोंपलेल्या तशी आमची पातकां भोगोन आनी आमकां काळणे पडून सर्वेस्पर सर्व वाईटांतली आमकां निवार दये करून जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गीशें बागांनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरशें नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आंकांतांतली वाटाय कित्याक सुमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशेप्रमाणे तिका शांती दिन कोडान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. संसाराचे पाप काढले आमची ताकद. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची ताकद. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमका शांती. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जिवणाका पयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचे पाप म्हाका फोडना पूण तुजे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कोड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. बऱ्या तोड्या जेसू स्वाधी पड्या ये काळजांत पड्या. स्वागत स्वागत जेसू तुका जेसू बऱ्या तोड्या जेसू स्वाधी पड्या ये काळजांत पड्या. स्वागत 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 तुका. संगीच्या अज्ञाके आमच्या प्रकाश तुझो फांकय. जियेच्या पैला आमच्या वशा तुका काळो निवरा. राया संगीच्या अज्ञाके आमच्या प्रकाश तुझो फांकय. जियेच्या पैला आमच्या वशात तुका काळो निवरा. कृपेन तुझ्याने पळय संगीची वाट दाखय. जेसू बऱ्या तोड्या जेसू स्वाधी पड्या ये काळजांत पड्या. स्वागत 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 तुका. आमच्या काळजान क्रिस्त राय प्रवेश जाला. आत्मिक रुपी आज ह्या परबे समयार ताका आमी स्विकार केला. क्रिस्त राय ताच्या गायांनी आमचे गाय गुण करता. क्रिस्त राय ताच्या जाणवायेन आमकां भरता. क्रिस्त राय ताकाच खाण जावन आमकां दिता आनी ताणें आज ह्या योकारिस्तान आमकां दिलां.
आत्मी कृपी आमी जेजूक स्वीकार केला. क्रिस्तरायाची पोरजा आशिर्वादीत पोरजा धैर्यान ताच्या मुखार रावोंक आमकां तो कृपा दिता. बावार तशें देणें आमकां ताणें दिल्लें वर्तें आशिर्वाद पवित्रत्म्याक ताणें आमचे वयर पाठयला. अशें युकरिस्तद्वारे ताणें आमचो स्पर्श केला. आमच्या पिडे शिडेंतली ताणें आमकां सुटका दिल्या. त्या खातीर आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू, मान तुका सुमया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे क्रिस्त राया, तू आमचो राई, तू आमकां सांबाळताय, पोसताय, राखताय, गोण करताय. आयचे दिसा परब आचरण करतना हर एका कुटुंबाचेर तुझे आशिर्वाद देवन येवन दी. सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद देवन येवन दी. पिडे शिडेच्या लोकांचेर देवन येवन दी. तांकां बरी भलायकी तूं फावो कर. आमच्या सलवासावाच्या वाटेर आमी चलता आसतना आमकां जाय जाल्यार बोड घटाय आशिर्वाद बेसावा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर जिविताचेर फावो कर. टच, ब्लेस लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुमी जेजू क्रिस्त सकटान सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दाबाची परबे दिसा आमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तें जिवीत सस्नीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यान आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तकले बागावन क्रिस्तरायाच्या पेस्ताच्या आशिर्वाद आमी घेवया. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारो आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरू. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां क्रिस्त राय आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी सारकें तें समजूं आमच्या बापाच्या कुशप्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसूं. वचून या. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आशीर्वादी